ओके, तुमकां आयज एलोपीन युनायटेड ऑपोजिशनाची मिटींग आफिल्ली कारण तुमी प्रेसिडेंट जावंक ना त्या मिटींग अटेंड आतां थोडे टायम पयलू एकटो युनायटेड ऑपोजिशनाचो लिडर सो कॉल्ड लिडर जो म्हणटा आनी भायर कितें गोश्टी करता, भायर कसल्यो स्किमी घेता आनी हेज्या पयलू 2017 कसली स्कीम मेळिल्ली आसा ही म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा. आनी स्कीम मेळोन ताणें कसो स्किमीचो लाभ घेवन आपणाच्यो आनी आपणाच्या फॅमिलीच्यो जमनी कश्यो कन्वर्ट केल्ल्यो आसा हे प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. आनी आयज तोच म्हणटा की युनायटेड ऑपोजिशनाचो जे युनायटेड ऑपोजिशनान खंय आसले हितून कोण येता इगो कोणाचो हें जाल्लो आसा. आनी इतलो तेंप हांव आसलो आनी विशय मांडले, गोंयचे विशय मांडले, तेन्ना रावले तेन्ना म्हाका दिसता प्रेस कॉन्फरन्साक पासून रावले तेन्ना ताका दिश्टी पडना दिसता. तो इगो आजून पर्यंत देंवंक ना. 2017 जो इगो चडलेलो पळय तो आयज 2025 जाली. 2025 पासून विजय सरदेसाय हो आमदाराचो आजून पर्यंत इगो देंवल्लो ना. आनी युनायटेड ऑपोजिशनाच्यो ह्यो गजाली ज्यो आसा तुमी पळयलां आसतले सातत्यान आयज कशें तूं मेमे हें चालू आसा. आनी हे आमकां सांगता जेन्ना हांवें विधानसभेन प्रवेश केल्लो त्या पयल्याच दिसा हांवें स्टेटमेंट केल्लो की हांव एक इंडिपेंडंट ऑपोजिशन म्हणून जो आवाज गोंयकारांचो आवाज आसा, प्रत्येक नीज गोंयकाराचो आवाज आसा हो आवाज हो विधानसभेन मांडटलो म्हणून. आनी आतां तुमकां कळटा आसतलें सेल्फीश मोटीव जे घेवन आयज ही उतरां मारता आनी डायलॉग मारता. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष स्थापीत जालो आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता आमचे कडेन फंड ना, आमचे कडेन पयशे नासले म्हणून आमी फुडें सरूंक ना, आमचे कडेन त्या लेवलाचेर काम करपाक पावंक ना. पण आयज कोण इनलिगलिटी करता, आपणाची जी मनमानी करता आनी आपणाची सादयता, सत्तेन रावन जावं सत्तेच्या भायर रावन कशें सादयता हें प्रत्येक गोंयकाराक दिसून येयल्लें आसा आनी दिश्टी पडटा. आनी हेंच्यांनी तरी आमकां गुणगाणां ही आपणाची जी ज्ञानां आसा पळय ती आमकां सांगची न्हू, तुमी आनी कोणाक सांगा. आनी बीजेपी कडेन कशें मेळोन गेल्ले आनी कशें बीजेपी वांगडा घट जाले आनी कशी गोंयची सर्वनाश केले, कशें प्रमोद सावंताक सीएम केलो आनी कसो मनोहर पर्रीकाराक सीएम केलो हें सगळ्यांक खबर आसा. हें आमी सांगपाची गरज ना. आनी चुक्यो जाल्यो ह्यो जाल्यो ही फोटिंगपणां जी आसा ती फाटीं उलोवपाची. गिरीश 2 वर्सां लागली तुमकां की हे युनायटेड ऑपोजिशना वांगडा रावप ना म्हणून. पळय हांव तुमकां सांगूंक सोदता हेज्या पयलूय सांगलां युनायटेड ऑपोजिशना वांगडा हेज्या पयलू जे इश्यू बेज जे म्हणटाले एवरी टायम आमी रावल्ले इश्यू बेजाचेर आमी सदांच आवाज जो आसा गोंयच्या हिता खातीर तो केलो. पण आजून पर्यंत जे युनायटेड ऑपोजिशन म्हणटा तेंच्यान आजून पर्यंत रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचे जावं ते खंयचोय कायदो घातला आमी पोगो बील घातले, जावं ते गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील घातले, जावं ते स्लम्साच्या विशयाचेर आसूं आयज खंयच्याच पक्षाच्या लिडरान जावं आमदारांनी आमकां सपोर्ट केल्लो ना. आमी सातत्यान गोंयकारांच्या हिता खातीर झगडले, गोंयकारांच्या हिता खातीर आमी वावुरले, म्हण आजून पर्यंत सपोर्ट केल्लो ना. जावं तो म्हादयचो इश्यू आसूं, म्हाका म्हादयच्या इश्यूक भायर मारलो, भायर घातलो, तेन्ना कोण येवंक ना. कित्याक जेन्ना तुमी युनायटेड ऑपोजिशन म्हणटा तेन्ना कोण कित्याक येवना. असो हें जें आसा आयज उलोवन दाखयता, खूब कितें कोण कोण उलयता दाखयता. पण एक सांगपाक सोदता जे आपणाची आनी एक जो स्टेटमेंट विजय सरदेसायन केलो मशिनरी म्हणून, कोण कोणाचो मशिनरी जाल्लो आनी कोण कोणाचो आजून पर्यंत मशिनरी आसा आनी कश्यो फायली घेवन विश्वजीत राणे कडेन वचून आपणाची मशिनरी कशी चलयता हें सगळ्यांक खबर आसा. कोणाक सांगपाची गरज ना. आमी आमच्यो पर्सनल फायली कोणा कडेन घेवन वचोंक ना. आनी त्यो फायली कश्यो हें करपाच्यो, स्किमी करपाच्यो सगल्यो तुमकां खबर आसा, आमकां तें खबर ना. आमी सत्याच्या मार्गान चल्ले आनी आजून पर्यंत सत्याच्या मार्गान फुडें वयतले. सो तुमी युनायटेड ना आता ह्या असेंब्लीक तुमी युनायटेड ना पळय हेज्या पयलू पासून म्हाका सपोर्ट कोणानूच करूं ना. जेन्ना हांव उलयतालो जावं तो स्लम्साचो इश्यू आसूं, जावं तो डिओ लोटिंगाचो इश्यू आसूं, जावं तो इनलिगल जी हिलकटिंग जाता तेज्या बाबतींत आमी उलयले, जावं ते आमचे जे गोवा लँड प्रोटेक्शन ऑफ कन्जर्वेशन बील जे आसा ते टेबल केले, जावं ते पोगो बील टेबल केले. हें कोणाक लागून आसा, हें कोणाक लागून टेबल केलें, कोणाक लागून हें केलें, गोंयकारा खातीर केलें. सो गोंयकारांक जेन्ना तुमी म्हणटा गोंय उरपाक जाय जाल्यार हे कित्याक लागून उलोवंक ना आनी कित्याक लागून सपोर्ट करूं ना. आजून पासून हांव सांगता की बाबा तुमकां समज दिसता ना तुमी हेका सपोर्ट करचो, तुमचो जो से आसा तो सांगचो. आजून पर्यंत कोणूच तो आपणाचो से सांगपाक सोदिना. बीजेपीचे आमदार सांगिना ते सांगिना, आमचे ऑपोजिशनाचे आमदार सांगिना. ते म्हणटा हो इश्यू जाला तो इश्यू जाला. आयज कित्याक सगळे ओगी आसा, कित्याक ओगी आसा, कित्याक कायद्याचेर उलयना. आयज आमकां हांगा निवडून धाडले, आमकां आमच्या प्रत्येक विधानसभेच्या मतदारांनी निवडून धाडल्या. खंय ना खंय लोकांक अपेक्षा आसा की आमी खंय ना खंय कायदो करतले. आयज ते कायदे कित्याक लागून करपाक फुडें सरना, कित्याक लागून ते कायद्यांचेर उलयना.
हो प्रश्न मोठो आसा, हो प्रश्न तांकां विचारपाक जाय आनी प्रत्येक जाणान आन्सर करपाक जाय. अशें न्हू की अशें घुंवडोवन जी बॉल घालता पळय क्रिकेटीन म्हणटा ते गुगली घालता पळय ती गुगली घालपाक सोदता अशें घालपाचें न्हू. स्ट्रेट फॉरवर्ड तुमचो आन्सर दिवचो की आमी कित्याक लागून सांगिना आनी कित्याक लागून एका सपोर्ट करिना तो. तुम्ही आन्सर दिवंक ना. यू विल बी पार्ट ऑफ द ऑपोजिशन, युनायटेड ऑपोजिशन. पळय हांव ऑपोजिशन आसा, युनायटेड ऑपोजिशन. हांव पयलू तांकां इश्यू बेज सपोर्ट केल्लो आसा. पण जो युनायटेड ऑपोजिशन म्हणटा हांव युनायटेड ऑपोजिशन ना हें स्ट्रेट फॉरवर्ड तुमकां सांगता. आनी अशें जे आमचे स्टेटमेंट करता फाटल्यान वचना हांव तोंडार स्टेटमेंट करतलो, फाटल्यान हांव पळोवपाक ना. अशें स्टेटमेंटां करता पळय फाटल्यान रावन हांगा थंयची गजाली घेवन आमचे स्टेटमेंटां करता पळय आमकांय स्टेटमेंट करपाक आनी आमकां कुंडलीय काडपाक कळटा हेंय तुमकां सांगता. आमी हेंच्या भशेन नाडपणां करूं ना. हेंच्यांनी कितें केलां पळय तशें आमी करूं ना. सो कोणाची कुंडली काडपाक जाय सगळी कुंडलीय काडपाक कळटा आनी कश्यो काडपाक जाय तेंय आमकां खबर आसा. ऑब्वियसली हांव एकटो आसा आनी हेच्या पयलू हेजो आवाज आसा हो गोंयकारांचो आवाज एकटो उबो रावन काडलेलो आसा. सपोर्ट करपाच्या टायमार म्हाका कोणान सपोर्ट केल्लो ना. स्लम्साच्या टायमार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा चिट्ट्यो कश्यो पावयताले आनी कोण जे म्हणटा आयज विरोधकान आसा खंयच्यान चिट्ट्यो खंय पावल्यो कश्यो वयर स्पिकरा कडेन पासून चिट्ट्यो पावल्ल्यो आसा ते पासून आमकां खबर आसा. सो हें तुमी चिंतू नाका की आमकां कांय खबर ना म्हणून. ओके विरेश म्हाका सांगपा 2 दिसाची असेंब्ली आसा. आतां तुमी युनायटेड ऑपोजिशना वांगडा ना, तुमी इंडिव्हिज्युअल युनायटेड ऑपोजिशना. म्हाका सांग कितले प्रश्न घातले तुमी आतां? पळय आमी 15 प्रश्न घालपाक मेळटा ते 15 प्रश्न आमी घातलेले आसा. तशेंच आमी रेजोल्युशन जें आसा म्हाजें जे सॉल्ट पेन्साचेर एक रेजोल्युशन पोस्टपोन रेजोल्युशन आसा ते सॉल्ट पेन्साचेर रेजोल्युशन हे फावट येवपा आसा. तशें आमी आतां एक जो अर्बनायजेशन आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरान अर्बनायजेशन जाता, व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जाता आनी तितूनय आयज तुमकां दिसता न्हू ऑपोजिशनाचे जे लिडर आसा जावं रुलिंगाच्या पक्षाचे MLAs आसा हेंच्यांनी फुडाकार घेवंक जाय, तेंच्यांनी उलोवपाक जाय. जे मेगा स्ट्रक्चर येता जावं रेजिडेंटल प्रोजेक्ट येता हेच्या बाबतीनूय आमी रेजोल्युशन घातलेलें आसा की जी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जावं अप्रुवल्स हांकां दिता ही कित्याक लागून कशी दिता. कित्याक आयज गोंयचे जे गांव आसा हे खंय ना खंय कालांतरान चेंज जायत आसा, डेमोक्रेसी चेंज जाता आनी खंय ना खंय आमचें गोंय जें आसा तें काबार जायत आसा. सो हेच्या बाबतीनूय आमी रेजोल्युशन घातलां. अशे कितलेशे प्रश्न गोंयचे आसा पण एक दिसान चड आमकां प्रश्न घेवंक मेळना. पण जाता तितले आमच्या सायडीच्या म्हाज्या सायडीच्या जाता तितले प्रश्न हांव घेतलो. टुडे यू आर नॉट प्रेझेंट फॉर द प्रेस कॉन्फरन्स ऑफ मनोज परब. पळय कशें आसा आयज मनोज परब बींग अ पार्टी प्रेजिडेंट तेणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी तुमी पळयता आसतले जेन्ना खंयची प्रेस कॉन्फरन्स घेता खंयचो पार्टी लिडर घेता जावं पार्टी स्पोक्स पर्सन घेता तितून सदांच आमदार आसचो हें गरजेचें ना. आयज तुमी पळयता बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी तेंचे आमदार सदांच आसता काय कितें. तुमी पळयता BJPचे सगळे आमदार आसता जावं थोडे तरी आमदार आसता तेंचे स्पोक्स पर्सन जावं तेंचे पार्टी प्रेजिडेंट ती प्रेस कॉन्फरन्स हें करता. तुमी पळयता काँग्रेस तेंचे आमदार सदांच आसता ना, तेंचो पार्टी प्रेजिडेंट जावं तेंचे स्पोक्स पर्सन कोण आसा ते प्रेस कॉन्फरन्स. सो आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आसली ती आमचो पार्टी प्रेजिडेंटान तुमकां सांगलेलें आसा सगळें कितें सांगपाचें आसा तें आनी हांव रिपीट करिना नाल्यार आनी एक वर वयतलें. पण तुमकां दिसना की जर तुमी मनोजा वांगडा प्रेसा येयले जाल्यार खंय तर त्या 7 म्हयन्यांनी तो परतो येयला न्ही प्रेसा समोर. पळय कशें आसा आयज खुबशे प्रश्न आयज तुमी म्हाका कितलेशे फावट प्रश्न विचारीत आसले. आयज प्रश्नाच्यो ज्यो जापो आसा त्यो मनशान बऱ्या प्रमाणान दिल्ल्यो आसा आनी थोडे जे म्हणटा की रुमर्स आसा म्हाकाय कळपाक जाय कसले रुमर्स आसा, खंयच्यान रुमर्स येयल्ले आसा, त्या रुमर्साचे कितें तथ्य आसा हेंय म्हाका कळपाक जाय. की खुबशे रुमर्स म्हणून बोवा खूब प्रेस कॉन्फरन्साक हांवेंनूय पयली फूल 1 वराची प्रेस कॉन्फरन्स हांवें सारकी पयली आनी तितून ते रुमर्स म्हणून म्हाका चिंतूंक येयले कसले रुमर्स आनी खंयच्यान रुमर्स येयले. आयज सानंद्रे मतदारसंघाच्यान रुमर्स येयले म्हणटा. आतां खंयच्यान सानंद्रेच्या खंयच्या कोनशाच्यान रुमर्स येयला पळय तें म्हाका कळपाक जाय. तेजो जो किट आसा खंयच्यान पेटल्या पळय ती हांव सोदपाक सोदता. आतां म्हाका कळोंक जाय कित्याक अशे रुमर्स जे घालून सोदता आनी लोकांची मायंड जी आसा ती खंय ना खंय चेंज करपाचो प्रयास आसा तो करपाक सोदता आनी हें जावपाक जायना. आनी त्या रुमर्साच्या बाबतींत हांव रिसर्च करची पडटली म्हाका जावं तेजी इन्व्हेस्टिगेशन करचें पडटलें खंयच्यान रुमर्स येयला ते. ओके ते हांचेर आनी सांगलें की ते इतले दीस खंय तरी चुकले स्ट्रॅटजी करपा खातीर. सो तुमकां दिसता की तुमच्या कडसून चूक घडलेली आसा पार्टी फुडें व्हरपाक. पळय कशें आसा जेन्ना आमी पॉलिटिकल खंयची पार्टी पळयतात जी पार्टी जावं खंयचें ऑर्गनायजेशन खंय ना खंय वयर सकयल हें आसात आनी आमी वयर सकयल्याच्यान जेन्ना सुरवात पासून आमी केल्ली तेन्ना पासून आमी पळयताले की वयर सकयल हें जायत आसता आनी आयजूय आमकां दिसून येता की वयर सकयल जाल्लें. पण तेंच आमी खंय ना खंय रितीन तें करेक्शन करून कशें फुडें वचचें हेजो डिसिजन जावं स्ट्रॅटजी हेच्या पयलूय हांवें स्टेटमेंट सांगलेलें आसा तुमकां की स्ट्रॅटजी आसा ती स्ट्रॅटजी आमी चेंज करून कशें फुडें वयतले हेच्या बाबतींत आमी काम करतले आनी हेंच काम आयज खंय ना खंय मनोजांनी तुमकां सांगलेलें आसा. आनी पार्टीच्या मिटिंगेक आमची एक्टिव्ह मेंबर मिटींग आसा तितूनय हे सगळे पॉयंट जे आसा ते प्रत्येक एक्टिव्ह मेंबराच्या कडल्यान येयल्ले आमकां त्या एक्टिव्ह मेंबरांनी आमकां सजेशन्स दिल्ली आसा आनी ती सजेशन्स आमी फुडें येतले. चूक जाली काय ना कुंडली रेडी पळय कशें आसा सगळ्यां कडेन आमी देव न्हू
चूक जातली, आमचे कडेनूय चूक जातली, सगळ्यां कडेन चूक जावपाक शकता, मात ती रेक्टिफाय करपाची ही खूब गरज आसा आनी ती रेक्टिफाय करून आमी फुडें येतले. ओके, थँक्यू. कुंडली रेडी आहे कोणाची? हा कुंडली कुंडली खूप जाणांची रेडी आसा, बी रेडी, कित्याक तुमी जी स्टेटमेंटां करता पळय त्या स्टेटमेंटाचेर कुंडलीचो फार जो आसा तो आमी